म्युनिसिपालिटी एरियेंतल्यान मागीर ती श्रीस्थळ पंचायतींतल्यान गांवणकर पंचायत खोतीगांव पंचायती रोटा तेकून आनीक पैंगीण पंचायतींतल्यान ह्यो तेमी अकस्मात ह्या न्यू हायवे बायपास रोड आसा मनोहर पर्रीकर महामार्ग डेंजर मार्ग हेतूंतल्यान डायवर्ट केल्ले आसा आनी तेका लागून आमच्या सगळ्या प्रवाशांचे हाल जाल्ले आसा सगळे तरेच्या. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. त्या काणकोणाक कदंबाच्या बसीचो इश्यू चल्ला. कितें विशय कितें? ह्या गोंयच्या कदंबाच्या महामंडळान हांगा पूर्ण काणकोणाक गोंधळ करून घातलो आसा. कोणाक विश्वासाक येनासतना कोणा कडेनच म्हणजे हें बातचीत करनासतना उलयनासतना सगळो गोंधळ करून घातला. हें एक तुमकां हांव दाखयता एक ऑर्डर हांगची. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेडान हेणे एक ऑपरेशन ऑर्डर म्हणून काडली आसा. ज्यो काणकोण तालुक्यांतल्यान बसी वयतात त्यो पयलीं ओल्ड रूटांतल्यान वयताल्यो गांवांतल्यान वयताल्यो म्युनिसिपालिटी एरियेंतल्यान मागीर ती श्रीस्थळ पंचायतींतल्यान गांवणकर पंचायत खोतीगांव पंचायती रोटा तेकून आनीक पैंगीण पंचायतींतल्यान ह्यो तेमी अकस्मात ह्या न्यू हायवे बायपास रोड आसा मनोहर पर्रीकर महामार्ग डेंजर मार्ग हेतूंतल्यान डायवर्ट केल्ले आसा आनी तेका लागून आमच्या सगळ्या प्रवाशांचे हाल जाल्ले आसा सगळे तरेच्या. म्हाका सांगपाक सोदता हांव ह्या कदंबा महामंडळान तो चेअरमॅन जावं तेंचे डायरेक्टर जावं ते मॅनेजमेंट जावं ह्या लोकांनी कोणा विश्वासान घेतलो कोणा कडेन कन्सर्न घेतली ह्यो कोणाक विचारना ऑथॉरिटी विचारना. म्हणजे थळावी जे संस्था आसात आमगेल्यो म्युनिसिपालिटी पंचायत हांकां विचारना आनी कशें तेमी त्यो विदावट एनी ठराव डायवर्ट केले काय म्हणटा. ह्यो कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन हे 1980 सुरू केल्लें. हे फाटल्यान हेतू आसलो ज्यो रिमोट एरियेंतले गांव आसात जे काणकोण तालुक्यांतले इंटेरियर जावं ते श्रीस्थळ पंचायत गांवणकरी पंचायत खोतीगांव पंचायत पैंगीण पंचायत लोलये पंचायत ह्या वाठारांतल्यान आमगे ओल्ड हायवे वयतालो आनी त्या हायवेंतल्यान ह्यो बसी चालू जाल्ल्यो. 1980 जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट लेड बाय प्रताप राणे ह्याच्या जेजेल्यान कल्पनेंतल्यान ही सेवा सुरू जाल्ली बस सेवा. इतल्या कडेन सगळे सामान्यातले सामान सकले घटकांक हेचो लाभ मेळचो म्हण आनी तशी सुरळीत चालू आसल्यो. कालांतरान काणकोणची लोकसंख्या वाडपाक लागली वेव्हार वाडपाक लागले तेन्ना आमच्या म्युनिसिपालिटीन जावं ती श्रीस्थळ पंचायत जावं खोतीगांव पंचायत जावं गांवणकर पंचायत जावं पैंगीण पंचायत लोलये ह्या लोकांनी जे ठराव घेवन सांगले आनी आमकां बसी जाय त्या प्रमाणे त्या सरकारान आनी बसी घातल्यो आनी हांगा ह्या बसीचो सगळ्यांक लाभ जातालो सामान्य लोकांक सुमार. ह्या बसीक प्रवास करपी आसले आमचे सकाळची जे बसी येताल्यो मडगांवच्यान त्या बसीक म्हणजे टिचर्स स्टुडंट्स मागीर बाकीचे सगळे लोक टायमार स्कुलांनी पावताले आनी ते ही स्कूल बी बस पळय भितरल्यान येताली तेन्ना ती हांगच्यान मडगांवच्यान सगळे टिचर्सां कडेन येताली स्टुडंटां कडेन येताली. मडगांवच्यान ते कुंकळच्यान मागीर बाळ्ळीसान मुखार जे गांव आसात त्या गांवांतल्या सगळे टिचरींक घेवन ती काणकोण पावताली आनी काणकोणच्यान ती भितरल्यान वचून जे वेगवेगळे स्टॉप आसात त्या एरियेचे पंचायत लोलये पंचायती पैंगीण खोतीगांव पंचायती वचपाचे पैंगीण पंचायती वचपाचे लोलये पंचायती वचपाचे गांवडे त्या टोटाचेर ते देंवताले टिचरांनी सारके टायमार टिचरी थंय पावताल्यो आनी हेजो लाभ बाकीच्या घटकांक जातालो. टिचर स्टुडंटां बरोबर जे प्रायवेट सेक्टरांत काम करपी गव्हर्मेंट सेक्टरांत काम करपी जावं सोटे बारीक व्यापारी जावं बाकीचे मेडिसिना खातीर दोतोराक वचपा पेशंट आहा तांकां हेल्प जातालो आनी हेचे सगळें घाल जाल्लो आसा हेंचे सगळ्यांचे हाल जाल्ले आसा. सडनली 1 म्हयन्या पयलीं आमी ऑर्डर काडली
आनी ह्या ऑर्डरी आतां 1 म्हयनो जाल्लो आसा आनी अजून पर्यंत ह्या लोकांनी कितें रिक्वेस्ट केलो आमच्या ह्या लोकल्सांनी जावं टिचर्साचे टिचर्स स्टुडंट्स जावं जे व्यापारी आसा तेमी सगळ्यांक एप्रोच केलो जावं हांगा थळाव्या आमदाराक एप्रोच केलो पंचायती एप्रोच केलो मागीर तेजे महामंडळा तेमी इन्फॉर्म केलें फोन केले पण कोणीच तेजी दखल घेतला तेका लागून आमी आमची टीम आसा जी जनसेना हेमी आज लीड घेवन काल हे आमी मेमोरंडम आमचे सगळे जे पयलीं जे सर्क्युलर काडले ते विड्रॉल करून आस्तोची बसी भितरल्यान सुरू करची म्हण मागणी आमी महामंडळाक केल्ली आसा आनी आमी चेअरमॅनाक मेळून ताका सगळी परिस्थिती सांगलेली आसा आनी बाकीचे हे आसा पळय संबंदीत अधिकारी आमचे डिपार्टमेंट्स जावं गोंय राज्याचे चीफ सेक्रेटरी मागीर आमचे साऊथ गोवा कलेक्टर मागीर डेप्युटी कलेक्टर काणकोण मागीर केटीसीचे चेअरमॅन मागीर महामंडळाचे मॅनेजिंग डायरेक्टर्स मागीर ते ट्रॅफिकाची डिव्हिजन पळय ती कमिटी आसा तांकां ह्या सगळ्या ऑथॉरिटीक आमी ही आमची मागणी आसता कितें लोकांली आसता आमी तेजे फुड्यान पावयल्ली आसा ही मागणी 8 दिसां भितर आमची ती तुमी आमी सर्क्युलर काडून तुमी भायलीबाज हे हायवेन तुमी बायपास रोडान तुमी जे डायवर्ट केल्या बसी त्यो आसी त्यो पयलीं जे ओरिजिनल रुटार जाताले त्या रुटांतल्यान तुमी घेवच्यो म्हणून मागणी केल्ली आसा आनी ही मागणी आमी 8 दिसां भितर आमी आमकां मान्य करची अशी मागलेली आसा. केन्ना कदंबा सुरू जाल्यो केन्ना कदंबा NS-17 हांगच्यान येताल्यो त्यो मडगांवच्यान आयिल्ल्यो त्यो NS-17तल्यान डायरेक्ट कारवार जाताल्यो. कांय तर मनोहर पर्रीकर 4 लेन बायपास जालो आनी कांय तर सरकारान ज्यो प्रायवेट बसी बंद आशिल्ल्यो म्हजी बस त्यो कॉन्ट्रॅक्टाक भितर घेतल्यो आनी जो कदंबाचो रूट NS-17तल्यान येतालो म्हळ्यार बाटफाळ सिस्तळ गोकर्ण पर्तगाळ मठ पैंगीण तो कॅन्सल केला आनी त्यो तांणी बसी NS-66तल्यान डायरेक्ट कर्नाटकाक सोडल्यो आनी ज्यो म्हजी बस आसात त्यो आतां तांणी NH-17 आशिल्लो तो आतां लोकल रोड जाला त्या लोकल रोडांतल्यान सोडिल्ल्यान आगोन खोतीगांव श्रीस्थळ पैंगीण बाटफाळ ह्या लोकांक आतां मोठो प्रॉब्लेम जावपाक लागला. त्याच बरोबर काही आमचे टिचर सक्काळ फुडें बशीचेर कदंबाचेर मडगांव शिकोवपाक वताले किंवा मडगांवच्यान खुबशे लोलयां पैंगिणी येताले तांकां आतां मोठो प्रॉब्लेम जावपाक लागला कारण कदंबा ज्यो आसात त्यो एक्सप्रेस मार्गांतल्यान गेल्ल्या कारणान भितरलो जो रोड आसा थंयच्यान येवपी टिचरांचे हालत बेकार जाल्ले आसा कारण ते सकाळ फुडें संक उठून कदंबाचेर बसून सारके टायमार पावताले पूण आतां त्यो कदंबा डायरेक्ट गेल्ल्या कारणान भितरल्या रोडान म्हजी बशी येतात आनी म्हजे बशीचो टायमींग जो आसा तो मातसो वयर सकयल जाता तांचे गाडी सुशेगाद चलोवपाक जाल्ल्यान हे सारके टायमार पावनात म्हूण लोकांनी खुबश्यो कंप्लेनी कदंबा डिपार्टमेंटा कडेन कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन केल्यात. त्याच बरोबर आमचे गोंयचे लिडर आनी जनसेनेचे प्रमुख श्री जनार्दन भंडारी हांचे कडेन बी लोकांनी कंप्लेंट केली आनी ताणें कदंबा ऑथॉरिटीक जे आसा ते लेटर केल्ले आसा की जो पयलींचो ओल्ड रूट आशिल्लो NS-17तलो ओल्ड रूट आशिल्लो तो रूट आसा तो तशाचोच कंटिन्यू दवरचो. ज्यो हायवेक तुमी बशी डायवर्ट केल्यात 66 हायवेक त्यो लोकलां त्या धाडच्यो कारण लोकांक सर्विसेक लागून आनी कॉमन मनीस आसात तांकां भरपूर त्रास जाता तेन्ना तांचो रिक्वेस्ट आसा तो कदंबा महामंडळ कन्सर्न ऑथॉरिटीन घेवचो आनी ज्यो पुर्व बशी येताल्यो त्यो तशाच्यो धाडच्यो असो लोकांनी डिमांड केल्लो आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.